Ushalkai suntus maka litolia Haweta Ebashi viswas doru Haweta सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन आयज आमी सगळ्या सांतां भक्तांची दोबाजीक परब मनयता आनी हे सगळे सांत भक्त म्हणटा ते जांकां घोडी डिक्लेअर करूंक ना सांत म्हूण तांकां दीस ना दिल्लो एक दीस सांतांक दिल्लो आसा तसो पूण देवाच्या गोपान आसात सर्गीच्या राज्यान आसात आमची घरची आमची घोडी मोगाची ह्या सगळ्या सांतां भक्तांचो आयज उगडास करता आसतना आमची मागणी ह्या सांतां भक्तां वरवीं देवा मुखार उबारुया देवाक आर्गां दिवया हेची मिसाची मांडावळ करता आमचे युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स तांचेर तांच्या वावराचेर आनी तांच्या मुणयारपणाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया आर्कांज पेरेरा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया आयज सायबिणीची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता देवस्वाग्रान रिता कार्वालो दाबोली रेमेडियस डिसुजा आल्त दाबोली निकोलस डिसुजा सेंट पीटर समुदाय पीटर डिसुजा रेजिना मुंदी एडवर्ड आनी सुजान डायस आल्त चिकाली लेक्टा मास्कारेनस ह्या कुटुंबांनी सायबिणीचे भेटे वरवीं जायतें बरेपण येवंक मागुया हेर सगळी आमची मागणी आमचेच पासत आमच्या देशा पासत देवा मुखार दवरुया खेरीत भाशेन मागुया आमच्या गोंयच्या राज्या पासत लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन बिगडत आसा मागुया हें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें सांतां भक्तांचे मजतीन बरे भाशेन जावंक वायट आसा ताची हार जावंक बरें आसा ताची जैत जावंक आमचीं जायतीं मनशां घोडे वेगवेगळे तरेच्या वायटाक सांपडलेलीं आसात देवा लागीं मागुया नीत फावो जावंक आनी निती पासत मागता आसतना जीं आमची मोगाची मनशां आसात त्रासान पडलेलीं आसात तांचोय उगडास करून तांकां सगळ्यांक बरेपण फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या अस्मेज क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसूं मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज पवित्र सभा सगळ्या सांतां भक्ताची दबाजीक परब सोमार रमता आमकां पवित्र स्नान घेतलेल्यांक सगल्यांक भाग्योन जावंक आपणें आसा सांत भक्त सादी मनशां आसलीं पूण देवाचे इश्टागतीन जियेलीं आनी दुसऱ्यांक बोरवांसाची खुणां जालीं कालोकाचेर जैत व्हरोन जेजूचे सोडवणेचे वावरांत तीं भागीदार जालीं तांच्या जिविताचेर नदर मारून तांच्या जिविताचो अनुभव घेवन बोरवांसांचें कीर्ण फकारूंक आमकां आयचो सेवादोर उलो दिता तांच्या शेगुणी जिवीत आपणावन आनी समाजान बोरवांसाचीं किर्णां फकारूंक भाग्यवंतपण जोडच्याक आमच्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावंक आमी तयार आसूंक जाय तर ह्या मिसाचे बलिदानांत वांटो घेतना आमी भाग्यवंत जावंक
सांतां भक्तांचें जिवीत स्फूर्ती जावंक देवाचो आदार मागुया. आनी ह्या मिसाचो आमकां फावत फळ मेळचे खातीर सुरवातेक उद्याच फुड्यांत आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. सोम्या जेजू, तुजें मिसांव फुडें व्हरतना आमी भाग्यवान जावचीं म्हूण तुवें आमकां शिकयलां. पूण भाग्यवानपण फकत यादनिकांक आनी म्हत्वाशांक म्हूण मनान चिंतून आमी तुजे आनी तुजे पवित्र सभेचे शिकवणीचेर आड नदर केली. आमकां बोगूस सोम्या काकुटकर. क्रिस्तांव जेजू, आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी बरोवशान जिवंक तुजी खुशी जाली. पूण आमच्या ओसोक सोयबाक आनी हालत्या दोलत्या भावार्थाक लागून आमी निराशीपणान जिवन बरोवशाची कीर्न फाकारूंक आमचे कडेन जालें ना. आमी चुकल्याव. क्रिस्ता काकुटकर. सोम्या जेजू, क्रिस्ती जिविताचे शेगूण आमकां शिकोवन कशे तरेन वेव्हारांत घालूंक जातात ताचेरूय तुवें भर घातल्या. पूण तुजी शिकवण वेव्हारांत घातल्यार आमकां समाजांत मान आसचो ना असले भिरांतेन आमी फाटीं सरल्याव. आमकां बोगूस सोम्या काकुटकर. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावोवंक. संसाराचे पाप काटाय. आमची तुझ्या कोसलाय तुझ्या कोवी संगते बापाचे महिमेत Cristo, Cristo por mim, Cristo por Cristo por mesmo. Pratviya Sor podvidar आणि सासनाचे देवा सगळे भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा समोर मोग हे जैता पासत तुका वाखाणूंक आमी आयज एकठांय जाल्या. हे सगळे आमचे जैतिवंत भाव भयणीक मुखार घालून हे प्रार्थना आनी विस्वासान कोत्ता. सर्गितांचे संगाता तुका वाखाणूंक पावच्याक तुजे पवित्र आत्मे सुबाम कृपेन हे संवसारा आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमचे सुमयाचे पुताय क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता राजवत चलयता सासनाच्या सासना.
प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुवावान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेंती सावन येता तो पळयलो. ज्या 4 देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपलार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडाक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलेल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतां धुवाच्या सगल्या कुळांतली 144,000. हें जातोच कोणाच्यानूच मेजू नजो तसली एक बोव व्हड लोकांची उरपोंच हांवें पळयली. सगल्या देसांचो, कुळांचो, परजांचो आनी भासांचो तो लोक. दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून सिंहासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, सिंहासनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्याक जय. सिंहासन जाणट्या आनी 4 जिव्या रोचना भोंवती आसलें. ते सगळे देवदूत सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें, आमेन. वाकाणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवाचणी, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, दोवी न्हेसल्यान ती कोण आनी खंय तान ती आयल्यान? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सोलोमतीक पावलो. तांणी आपलीं आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी दोवी केल्यात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब पोसली मनशां देवा, आमच्या तुजें मुखामळ पळोवंक आशेतात. पोसली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. पोसली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिजेर जी येतात ती सगळीं, संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक. ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या, ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. जबाब. पोसली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत, ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो, जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबडना, तसल्याच मनशांक. जबाब. पोसली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताज्या सर्वंडारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात, तुजें मुख पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. जबाब. पोसली मनशां देवा आमच्या तुजें मुख पळोवंक आशेतात. भाग्योन जुवांचे पयले चिठी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केली, कित्याक आमी खरेंच
ताची भुरगीं ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच सावन आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यान उगडापें जावंक ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले. हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निर्भेळ शुद्ध तशी ताचेर हो भरवंसो दवरून आसा तीं सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतर हें उद्गार. Sorves borak, soy. Sorves borak, soy. कश्टांतल्यान तुमी भार व्हरतल्यान तुमी म्हजेशी याद सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Sorves borak, सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांची उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे सीस ताचे सरशें आयलें. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. कुशे मनान गरीब ती सुबागी सर्गीचें राज ताचें. शांत ती सुबागी प्रितम तांचें दायज. रुदोन कोत्ता ती सुबागी देव ताका बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणां तान येतात आनी बुकेता ती सुबागी देव ताका दादोशी करतलो. दयाळ ती सुबागी देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ ती सुबागी ती देवाक पळयतली. स्वस्थाय कोत्ता ती सुबागी देव ताका आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीपणा खातीर दुमाळ सोंसता ती सुबागी सर्गीचें राज ताचें. म्हजे खातीर तुमकां ओकमानीत तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळे जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी. खुशाल आनी संतोश बरी जायात. सर्गा बोळ्ळी मुजरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ओगाड भाव भयणींनो, आमी सतमानता म्हणटा तेन्ना एकूतर आमी म्हणटा भक्तांचो एकतार. कितें तें भक्तांचो एकतार? कम्युनियन ऑफ सेंट्स, भक्तांचो एकतार म्हणटा आमी. कितें न्ही? आयज फाल्यां हो भक्तांचो एकतार आमी समोर रमता. आयज आनी फाल्यां आमच्यो 3 सुवात्यो आहात संवसारांत, सर्गार आनी पुर्गोतरीन. आनी ह्यो 3 सुवात्यो ताका म्हणटा आमी भक्तांचो एकतार. इंग्लिजीन कम्युनियन ऑफ सेंट्स. हो एकूट आहा आमचे मदें. संवसारांत रावतात तांचे मदें,
स्वर्गार पावल्या ताचे मदें आनी पुर्गुतोरींत आहात ताचे मदें. म्हणटच आयज स्वर्गार पावल्यात तांचो उगडास कोत्ता. फाल्यां आमी पुर्गुतोरींत आहात तांचो उगडास कोत्तले हांव. आनी आमी संवसारांत आसांव ते आयच्या दिसाक हे भोगतां बरा भाशेन जावपाक वावुरतले हांव. आनी फाल्यां तांचे पासत मागतले हांव. कित्याक पुर्गुतोरीच्या आत्म्यान आपल्या पासतूच मागूंक जायना. जेन्ना एक मनीस बणकोणींत पडटा ताच्यान आपणा पासत बेल मांडूंक जायना. आनी कोणें मांडूंक जाय बेल ताका सोडयतलो जाल्यार. हेच भाशेन पुर्गुतोरींत आहा ताणें आपणा पासत मागूंक जायना. आमी मागूंक जाय. पूण ताच्यान आमच्या पासत मागूंक जाता. आनी हो एकूच 3 दीस म्हणजे आयज फाल्यां आनी आमचे मदें ताका आमी भोगतांचो एकतार म्हणटा. सतमानता म्हणून तेन्ना भोगतांचो एकतार. तर बेळान बांदो आमी जाणां जेन्ना क्रिस्तांवपण सुरू जालें तेन्ना हो दुमाळो सुरू जालो क्रिस्तांव. 300 वर्सां हो दुमाळो जेजू क्रिस्ताचे पाडलावदारांक जाले. आनी हे पाडलावदार बेणांत बांदो पयल्या वर्सांनी 300 वर्सांनी बो करून माडतीर मेले. माडतीर आनी माडतीर मरोन बेणांत बांदो ते स्वर्गाराज्यांत पावले. रोगोत वारोयलें. उपरांत मातशें उणें जालें जेन्ना कॉस्तांतीन पेरादोर जालो रोमा शाराचो. ताच्या आवयक हेलेनाक रातचें जेजूचो कुरीस कालवा दोंगरार आनी 2 कुरीस हे चोरांक मारले ते तिका रातीक दिश्टी पडटात. आनी तें पळोवन तिचें काळीज दुसरे भाशेन जाता. आनी सकाळीं उठून आपणाच्या पुताक सांगता रे त्या क्रिस्तांव लागीं मेते जायनाका ताका सापोर्ट कर. ताका सापोर्ट कर. आनी तेन्ना हो दुमाळो बंद जालो. 315 AD हो दुमाळो बंद जालो. आनी दुमाळो बंद जातूच आपणाची पालास बेणांत बांदो पाप साहेबाक दिली. थिंगा हो धर्म चलोवपाक आनी रावपाक पाप साहेबाक दिली. आनी आपूण भायर सरलो. पूण तूं एक बिल्डींग आहा जे रोमांत पावल्या ताणें पयलां आसतलें. 2011 हांव रोमांत गेलो तेन्ना पयलां तें पांत्योन. तुका वयर चड वगत पळोवंक जायना म्हण सगळें वयर आहा. सगळें कितें पळयतो जाल्यार वयर आहा. तेपा सकला आरसो घातला. तें वयर आहा तें सकला आरशान दिश्टी पडटा. कितें तें हे इम्पेरादोर आहले ताणें जे रोमा आपणाचें राज चलयतालें तितले देवाचे मुर्त्यो थंयसर आहल्यो. पांत्योन म्हणटा थंयसर आहल्यो देवाच्यो मुर्त्यो. आनी थंय रावल्यो आनी थंयसर तांचे देवाक ते नमस्कार करताले. पूण जेन्ना कॉस्तांतीन ताणें फ्रिडम दिलो 4थ्या शेंकड्यांत बेणांत बांदो पाप साहेब बोनिफास चवथ्या शेंकड्यांत ते सगळे काडटा. हे देव घातलेले मुर्ती घातल्यो त्यो काडटा. आनी आमचे तें पांत्योन सायबिणीक भिडयता. आनी सगळे जे माडतीर मेल्ले हे 300 वर्सां माडतीर मेल्ले ताका भेटयता हें पांत्योन घोर. तर बेणांत बांद हें पयलें पावल इगोज मातयेन मारलें. पण आमी जाणा 365 days आहाय आमगे वर्साक. कितले सांत आहात 365 days सांत काबार जायनात. आनी ताका डिक्लेअर करूंक ना भाग्योत पूण जायते भाग्योत तांतले म्हळ्यार जायते भाग्योत. सुरवातीक आमी आयकलां घोडे आमच्या घरांतूच कितले भाग्योत आसतले. आमच्या शेजऱ्याकूच कितले भाग्योत आसतले. आनीक हे भाग्योतां पासत भयणांत बांदू आमचो पाप साहेब 7व्या शेंकड्यान ताणें बाजिलिका पेद्रूचे बाजिलिकांत बेणांत बांदो
एक कोपेल बांदिल्लें आनी कोपेलांत 7 भेटयलें 7 शेकड्यांत आनी नोव्हेंबराचे पयलीर ही परब करूंक लागले नोव्हेंबराचे पयलीर उपरांत दुसरो पाप साहेब येयलो ताणें हें परब आख्या संवसाराक करची म्हूण सांगली 8 शेकड्यांत सुरू जाली परब नोव्हेंबराचे पयलीं आमी कोत्ता ती 8 शेकड्यांत सुरू जाली आनी आख्या संवसाराक नोव्हेंबराचे पयलीर आमी परब कोत्ता आनी आयज आमी आयकलां पयले वाचपान प्रोकास्नेचें आमी जाणां हें पुस्तक जुवांवान बरयलें प्रोकास्नेचें जेन्ना जुवांवाक हे जेचे दुस्मान आहात ते सांगताले जेचो पाटलाव सोड जेचो ताणें सांगलें ना हांव जेचो पाटलाव सोडचो ना आनी तेन्ना ताणें व्हडलें बाणाक तेल घातलें आनी तेल हें खतखतो काडलो तेला आनी जिवाक हे बाणांक देंवयलो हे तेलाचे बाणांक देंवयलो लासपाक तेका पूण लासना जालो आहा तेसो आहा भिणांत बांद हें पळोवन हो लासना म्हूण ताका पातमूस हे जुंयार धाडलो जुंयार एक सुरो रावपाक जुंयार आनी तुवें हें रेव्हलेशन पुस्तक ताणें बरयलें देवान सांगलें ताका हें बरय म्हूण कित्याक बरयलें क्रिस्तांक दुमाळो फावो जातालो जायतो दुमाळो ताका एनकारेज करपाक भाट सोडिनाकात गोट रावात हें म्हाका दिश्टी पडलां देवान म्हाका दाखयलां कितें दाखयलां अशें म्हणटा जिवेद्याचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदें तितान येता तो पडयता जे चौगां देवदुतां संवसाराक सुमदिरांक वायट करूंक पदवी आसली ताका ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो आमचे देवाचे चाकराचे कपेला एक शिक्को मार आमी मारिसो कर तुमी संवसाराक व सुमदिराक व जुदांक वायट करूंक नाकात आनी शिक्को मारतेल्यांच्या संख्या हांवें आयकली इस्रायलाच्या पुतांदोळाच्या सगळ्या कुळांतलीं 144,000 140,000 भिणांत बांदू हे भाग्योन ताणें पडयले म्हणल्या भाशेन ही कुळां 12 कुळां इस्रायलच्या 12 कुळांतले 12,000 ताणें पडयले एक कुळांतले 12,000 ताणें स्वर्गार पावले हे स्वर्गार पावले सांगपाक दिसकारेज जायनाका ताचे स्वर्गार पावले उपरांत अशें म्हणटा आमकां हें जातूच कोणाच्यानूच मेजू नजो तसली एक भोव व्हडली लोकांची उरपूंच हांवें पळयली सगळे देशांचो कुळांचो परजांचो आनी भासांचो तो लोक पयलें दाखयलें तें ही 12 कुळां 12 ट्रायब्स आनी आतां दाखयलें तें आख्या संवसाराचो लोक परजांचो भासांचो लोक 2 आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून सिंहासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो ती व्हडल्यान म्हणटालीं सिंहासनां बसले आमच्या देवाक आनी अशें मेंढऱ्याक आनी सिंहासनां आनी देवाक नमस्कार करून ताणें म्हणलें आमेन वाखाणणी महिमा जाणविकाय दिसवासी मान पदवी आनी बोड आमच्या देवाक सासनाचे सासना म्हणटून 2 दिसांनी ताका दिश्टी पडली इस्रायलाच्या 12 कुळांची 12,000 एक कुळाचे आनी दुसरो लोक जायतो लोक आख्या संवसाराचो जे जैतिवंत जाले स्वर्गार पावले इतलें तुमकां भोगचें पडलें आनी ते स्वर्गार आहा म्हणटूच दिसकारेज जायनाका भाट सोडिनाका हे पासत हें पुस्तक आमकां बरयलें दुसरें जिवा म्हणटा आमकां भिणांत बांदू जिवा म्हणटा आमकां देवान आमकां आपणाची भुरगीं केलीं देवान आमचो मोग केलो आनी मोग करून आमकां देवाची भुरगीं केलीं जेजू कुर्सार मेलो आनी पातकाचें रीण फारीक केलें आनी पोत्तून आमकां हो आदायेन पातक केल्लें तें भोगसून आमकां देवाची भुरगीं केलीं म्हणटच आमकां भुरगीं करून
हो सैग आहा आमी स्वर्गार वचपाक. उपरांत भाग्यां भयणान बांदू ही आमची भाग्यां. ही भाग्यां जेजू आमकां सांगता, सगळें आमकां सांगता. पूण ही भाग्यां जेयलीं जाल्यार आमी स्वर्गार पावतल्या. कुशे मनान गोरीब ती सुभागी, सुर्गेचें राज ताचें. कुशे मनान गोरीब. एक मनीस गोरीब जावंक जाता, पूण कुशे मनान गिरेस्तकायेचो ताका आशा, हो कुशे मनान गोरीब न्हय. पूण एक मनीस ग्रेस्त जावंक जाता, पूण कुशे मनान गोरीब जो देवाचेर पातयता. हांव गिरेस्त, इतलें म्हजे लागीं आहा, पयशे आहात, भाटां आहात, सगळें आहा, पण हांव पातयना ताचेर. हांव देवाचेर पातयता. इतलें देवान म्हाका दिल्लें आहा, पण हांव ताचेर पातयना, पण हांव देवाचेर पातयता. तो कुशे मनान गोरीब भयणान बांद. हो कुशे मनान गोरीब. शांत सुभागी प्रितूम ताचें दायज. शांत स्वस्थाय कोत्तात. आमी वचोन उलयता, झगडीं जातात, थंयसर वचोन आमी उलयता. दोगां मदें झगडीं जाल्लीं आहात, दोन ग्रुपां मदें झगडीं जाल्लीं आहात, वचोन आमी शांतीकाय कोत्ता. हें झगडीं जावंक आमी फुडें व्हरूंक दिना. जायतें काम आहा तें सोंपें न्हय तें, पूण हे सुभागी म्हणटा प्रितूम ताचें दायज. रुदोन कोत्ता तें सुभागी देव ताका बुजवण दितलो. जायतीं लोक रुदोन कोत्ता. पयलें रुदोन कोत्तात आमचें पातक. आमी पातकां गेल्यान ती आमी रोडटा, त्याची आमी चूक केल्यो, हे आमी रोडटा भयणान बांदू. रोडटा तेन्ना आमी सुभागी. दुसरें रुदोन जावन आसा, ह्या संवसारान रोडचें पडटा. आमकां जायतें रोडचें पडटा. दुकां आमी घडोयता, जायते फावट दिश्टी पडना आमी. दुकां आमी घडोयता. हो आमचो भुरगो नावेलीचो हॉस्पिटलांत आहा, ताच्या वयर रोडटा. एकलोच भुरगो म्हजो रोडटा. आमच्या घरांनी कोयर कोण काडटलो, एकलो भुरग्याक म्हज्या हापायलो, मारलो. ही रुदोन कोत्तात ते असलीं मनशां सुभागी. उपरांत म्हणटा प्रमाणीकपणां ताण येतात आनी बुकेतात ती सुभागी. जास्तीस जे नितीक बुकेल्यात आनी ताणेल्यात ताकाय जायतें सोदचें पडटा. हे आमचे जायते जाण आतां उलयतात, आमचे एक्टिविस्ट उलयतात, पूण भिरांत आहा तांकां. कितें करून आमकां कितें करून कोत्तलो सरकार, ही भिरांत आहा ताका. पूण उलोवपाचें भियेनात, कित्याक प्रमाणीकपण, जास्त मॅन, हें तांकां जाय. दोयाळ ते सुभागी देव तांची दया कोत्तलो. दोयाळ ते सुभागी. दोयाळ कन्यो भयणान बांदू. त्यान आमकां दोयाळ कन्यो दिल्यात. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव ताणेल्लो, म्हाका पिवंक दिलें. हांव वाटसूर आसलो, म्हाका बिराड दिलें. हांव हॉस्पिटलांत आनी बणकुणींत आसलो, तुमी म्हाका भेट केली. दोयाळ. दोयाळ कन्यो भयणान बांदू. देव तांची दया कोत्तलो. काळजां नितळ ती सुभागी तें देवाक पडयतली. हांव कोणाचें वायट चिंतिना आनी हांव कोणाचें वायट मनान धरिना. इसोत्ता रोखडोच. इसोत्ता राग धरून रावना. ही सुभागी म्हणटा. स्वस्थाय कोत्ता ती सुभागी देव ताका आपलें भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुभागी सुर्गेचें राज ताचें. आनी उपरांत म्हणटा म्हजे खातीर तुमकां ओकमानीत, तुमकां दुमाळो दी, सगळे दिसांचे वायट तुमचेर उलयत, तेन्ना तुमी सुभागी कुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गा वळली मुजरी तुमची. म्हणटच हें आमी करूंक स्वर्गार पावपाक जेजू आमकां आयज सांगता. आनी आयज जेन्ना सगळे भाग्यवंतांचो हांवें बुगडास कोत्ता, पयले सुवातेर आमी तांची देख घेवप. आमचे भाशेन मनीस ते, आमचे भाशेन मनीस ते संवसारांत जियेले, पूण जायते आडकोडीचें ताणें जैत व्हेलें. म्हणटा आमकांय देख ही आमकां. तेज्यान भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटा, तेज्या तो भाग्यवंत जालो, हांव भाग्यवंत जालो, म्हज्यान कित्याक भाग्यवंत जावंक जायना. हें तें भिडान बांद. आयज आमकां भाग्यवंतांची देख. इतले भाग्यवंत जाले, म्हज्यान कित्याक भाग्यवंत जावंक जायना. हें आमकां आयज इगोज मात उगडास कोत्ता. आमी भाग्यवंत जावपाक
वावरूंक जाय इतले बागेंत स्वर्गार पावले आमी स्वर्गार वचूंक जाय. उबे रावया. सगळीं सोत मानता म्हणया. सोत मानता. आमचो देव पवित्र आनी आमी पवित्र जावंक जाय हें पवित्रपण जोडून घेवंक आमकां ते देवाची गरज. आमच्या आपणाक विस्वास रावंक देवाचेच आदार कांय गरजां वरवीं मागुया. लिओ आमच्या पाप साहेबान, फिलीप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गवळी बापांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपले पोरजेक मार्गदर्शन करतना सातां भोगताची देख दिवन बोडवाशाची किरणां पांकारूंक आदार दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या सरकारान दर पोरगोटणेक आडकोड हाडिना जावंक आनी सगल्या मनशांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक सोंपेपण दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या कुटुंबांनी आमी सांतां भोगतांचें जिवीत नियाळूंक वेळ घेवंक आनी हे वरवीं घेतलेलो तांचो जिविताचो अणभव आमकां तशेंच आमच्या भुरग्यांक प्रेरणा जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आमकां बागिवून जावंक आपोवणें आसा म्हूण मनान दवरून ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्या वरवीं आमी देवाचे इश्टागतीन जियोवंक बागयोनपण जोडूंक यत्न करूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. सर्गेचे बापा तुवें दिल्ल्या आपोण्याक विस्वास रावंक कांय गरजो आमच्या फुड्यान दवरल्यात. तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फाव कर हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
म्हजे भाव भयणींदो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता आसलें जा म्हण मागुया. भोव पवित्र देवा आमचे मोगाळ बापा, जेचे मरणान पुनर्जन्माच्या बलिदाना वरवीं जे भक्तां थंय जैतिवंत केली आनी अमोर जिविताक पावयली. हे वेळार ती आमचे भाव भयणी आसून, आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे कात विनोद कोता म्हण आमी स्वत मानता आनी तांचे पासत तुका दिन वासून हो योद समर्पिता. जे विनोवणे योजना वरवीं आमचें जिवीत फळां बरी जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोर आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर कडेन सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आमच्या आवयचो सर्गीच्या जेरुजाल्याचो आयज करता आमी उत्सवाचो दोबाचो. तुवें मोहिमेक पावल्ल्या आमच्या भाव भयणीचो सांगा सासणांक गाजता वाखाणणेचो ताळो. पळोवन प्रताप आपल्या व्हडत्या वांगड्याचो प्रिवेत फुलता संतोश पवित्र सोबेचो. आमी ती अस्कोत वाडसूर भुरगीं भारताच्या उजवाडान चलून वेतांव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी. वैभवी आवयच्या गोपान पावन शेकी फुडें सरता धांवी आनी समेश दुतां भोगतां सांगाती. आतां आसता निरोतोरी तुजे स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमची सुम्याज क्रिस्ताची कुडी आनी रगत. आपले कुशेन कोश मारूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेज परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सास्तीक कराराचें रगत. पातकाचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हजे उगडासाक करात.
भावार्थाचो गूट परगटूया. बापाच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें दिवंक आमी तुका दिन वाचता. आनी जेज कुडार गो शिवतिल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची खेरीत भाशेन आयज सगळ्या सांता भक्तांची आमी परब मनयता आसतना आमची घरचीं जीं सोंपून गेल्यान सर्गीच्या राज्यान आसात म्हूण आमकां खात्री आसा, तांचे बरोबर जीं कोण आजून पासून ह्या सर्गीच्या सुखाक पावूंक ना तांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची ह्या संवसारांत आमची वाट आजून चलतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकवणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वनोनांनी भयभोग तुका सासनाच्या सासनान. आमच्या सुर्णाची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता कशी आमची पातकां भोग आनी आमकां तांडेत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दयाकळ जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सरोन राव. जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकता. तर आमकां जुदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सुरा कातांतली वाटाय. स्मेस क्रिस्तान दोता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेचे बाळ थंय दीस घाल आनी कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तुज तिका एकोडान सांबाळ. जशी आतां राजभूत चलयताय सासनांच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक माय मोगान आमी शांती.
ओ जेजुईद्या शेळी संवसाराचें पाप काटा दी. हे शेळीच्या जेवणाक वांटो घेतात ते आमी सगळीं सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका आयकपडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळे पवित्र जाल्ल्या भक्तां सवे तुजीच अजापवंत पदवी आनी अगोनीत पवित्राय संतोश भरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशेवन रावतल्या भाव भयणीच्या आदारान आनी हांगा वाडसुरीच्या जेवणां वांटो घेता ती जे मोगान दिसान दीस अदीक वाडो, दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेकीर जे मोहिमेमंत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मातशें बसुया. भाव भयणीनो, आयज सगळ्या सांता भक्तांचो दीस. खुशाल जावया आनी भोव करून आमचीं घरचीं जीं सोंपून गेल्लीं आसात तांचोय उगडास करुया आनी देवाचे कृपेन तीं सांत भक्त म्हणून मानून घेवया. मागुया तांचे लागीं व तांचे वरवीं आमची मागणी आमी देवा लागीं दवरपाक जाता. आनी जशें आयज आमकां प्रवचनान फादरान उगडास केला, आमचे सगळ्या सांता भक्तांचो आमी एकचार मनयता. आयच्या दिसाक, फाल्यांच्या दिसाक, हे 2 दिसांनी फाल्यां आमी सगळ्या आमच्या मेल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागता. खेरीत भाशेन हो म्हयनो, नोव्हेंबराचो म्हयनो मेल्ल्यां खातीर भेटयल्लो. आमची मागणी चालूच दवरुया. हे बाबतीन इंडुलजन्स आमकां फावो जाता. आयच्या दिसाक ते 8 तारीख पासून, आयज 1 नोव्हेंबर टू 8 नोव्हेंबर सिमितेरीन फकत एक विजीट करून तुज्या मनांतल्यान पासून मागल्यार पुरो सगळ्या मेल्ल्या भावार्थ्यां पासत हें इंडुलजन्स पुर्गतोरींतल्या आत्म्यांक फावो जाता. तशेंच फाल्यांच्याय दिसाक खंयचेय इगोर्जेन वा खंयच्याय कॉपेलान पासून भितर सरून एक आमचे बापा आनीक सत मानता म्हणटा तेन्ना हें प्लेनार इंडुलजन्स फावो जाता. हे मतीन दवरचें आनीक आमी हे मागणें उबारुया आनीक ताचो फायदो घेवया. भोव करून ह्या आख्या म्हयन्यान तशेंच ह्या 8 दिसांनी आयच्या दिसाक आमी आमच्या मेलेल्यांचे फोंड नेटोवपाक सिमितेरीन येता तेन्ना पासून बरे भाशेन तें करुया. 17 आयदोरची आयज सांजेर 6:30 वाजता मेरेन सिमितेर उक्ती आसतली. तुमच्या मेलेल्यांचे फोंड जे आसात ते बरे भाशेन नेटोवंक तुमी सगळ्यांनी भार घेवचो. फाल्यां 2 तारीख आनी आयतार 3 मिसां जातलीं. पयलें मीस 6 वाजता इगोर्जेन जातलें, 7:15 वाजताचें मीस सिमितेरीन जातलें आनी 8:30 वाजता तिसरें मीस इगोर्जेन जातलें. 8:30 वाजताचें तिसरें मीस आसा तें इंग्लिशींतल्यान जातलें, पयलीं 2 मिसां कोंकणींतल्यान जातलीं. हाचे विशीं मातशें चोत्राय दवरची. आमच्या सगळ्या कम्युनिटी ग्रुप्सांचेर आमी एक मॅसेज धाडलेली आयज 1 तारीख. आनीक एक नवो ट्रेंड भितर सरपाक लागलेलो आसा. भोव करून आमच्या तरणाट्यांनी हाचे विशीं चोत्राय दवरची. हॅलोवीन म्हणून मनोवपाचो. हॅलोवीन म्हणटा ती आमची परब न्हू, ती परबूच न्हू आनीक ताका रिलिजियस ओ स्पिरिच्युअल कनेक्शन कांयच ना. ह्या पासत हे असले ट्रेंड्स आसात ते आमचे फिरगोजेन व तुमच्या घरांनी व तुमच्या वॉट्सॅपाचेर आनी सोशल मिडियाचेर सुरू करचे न्हू. सगळ्या तरणाट्यांनी मातशें चोत्राय दवरची हाचे विशीं. आनी हेच बाबतीन आमकां आदार जावपाक आमच्या तरणाट्यांनी, आमच्या फिरगोजीच्या तरणाट्यांनी हो एक व्हिडिओ पोर्ट्रेयल कॉम्पिटिशन घडून हाडला. कॉल टू बी सेंट्स. कॉल टू बी सेंट्स म्हणटा तितून सगळ्यांनी वांटो घेवपाक जाता. ल्हान भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी तशें वाडलेल्यांनी. 3 कॅटेगरीज. एक धाकटोसो व्हिडिओ करपाचो, खंयचो एक सांत जावपाचो आनी सांत जावन सांता भाशेन उलोवपाचें, सांता भाशेन एक धाकटोसो व्हिडिओ काडपाचो आनी आमच्या ऑफिसाचो नंबर जो आसा ताचेर वॉट्सॅप करून धाडपाचो. हातूंत तुमी जायत्या जाणांनी भाग घेवचो म्हूण मागता. भोव करून भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी सांत जावन त्या सांताचें खंयचेय जिविताचो एक भाग व तांची कितेंय उतरां व तांची एक स्टायल आमचे बागेंत बार्तोलोमेव आनी सांत फ्रांसीस शावेर आसात.
आनी आमी 400 वर्सां मनयल्यान तांच्याय जिविताचेर जायत्या जाणांनी तुमी व्हिडिओ करपाक जाता, धाकटे धाकटेशे व्हिडिओ करून हाचे विशीं ह्यो डिटेल्स आयज तुमकां कम्युनिटी ग्रुपाचेर मेळटल्यो. मागता जाता तितल्यांनी हातून वांटो घेवचो. भोव करून जेन्ना आयज ह्या संवसारान भोव करून सोशल मिडियाचेर आयज हॅलोविनाचे जायते कडेन व्हिडिओज आनी फोटोज भायर सरतले आनी भोव करून जायते आमचे तरणाटी हे शेअर करतले. दुसरे वाटेन आमी बरें जें आसा तें प्रचार करपाक एक्टर जावपाक नाका, पूण आमचो भावार्थ आमी परगटूंक हो एक सयेक घेवचो. कालच्या दिसाक तुमी पळयलां आसतलें इंडिया जेन्ना जिखली ऑस्ट्रेलियाचेर आड, जेमिमा रॉड्रिगीस हें कातोल्क भुरगें जें मॅच विनर जालें आनी सोबे माजार ताणें परगटलें. पिड्यार जावपाक येता तेन्ना वो कांसार जाता तेन्ना जेजूचेर विस्वास दवरलो आनी निमण्या वेळार पासून उबे रावता तेन्ना तो म्हजे पासत झुजतालो. जेजूक परगटलें ताणें. एक तरणाटें कशें आमी ल्हान ल्हान वस्तूंनी हें करपाक आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आयज शिकोवया. देखून हातून तुमी जाता ते भाशेन सगल्यांनी भाग घेवचो म्हूण तुमकां विनंती करता. आनीक एक चोत्राय धरची. आयज लोहिया मैदान मारगांव हांगासर एंटी कोल रॅली आनी प्रोटेस्ट जावपाचो आसलो. तो फाटीं घेतलेलो आसा. वेदर कंडिशनाक लागून कळोवपाक लायला तो 9 तारखेर जातलो. हाचे विशीं चोत्राय धरची. आयच्या दिसाक हो प्रोटेस्ट आनी रॅली जावची ना. एकामेकाकूय कळोवचें. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया. Act 7, पेज नंबर 88. Act 7.